Anisha, 657. तुम्ही फाटल्या नाही सिच्युएशन सद्याक नाल्लाक आसा आनी हो कॅन्डिडेट आमकां काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड युतीचो आमकां मेळ्ळो आसा हो गोवा फॉरवर्डाक दिल्लो आसा. गोवा फॉरवर्डाचो चिन्ह आसा नाल्ल म्हणून घाल्लें आहा. नाल्लाक सद्याक ह्या फावटी सगळे कडेन हांव भोंवला ते हाणें रिवणा जावं हांगा जावं केवणाक जावं कुरप्यां जावं हे वाठारांनी भोंवला पळय थंय बरो तरेन प्रतिसाद आसा आनी लोकांनी ठरयल्लें आसा ह्या फावटी खंय तरी पूर्णविराम दिवचो आनी हो कित्या खातीर जें चल्लां पळय तेज्या खातीर फूल स्टॉप खंय तरी जावपा जाय, पूर्णविराम जावपा जाय हे उद्देशान लोक सगळे भायर सरल्या म्हणल्यार चडशें सायलंट वोटींग जातलें. कित्याक हे हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीक ह्या हितून भंय चड आसा आनी ते भंये प्रमाणे लोकांनी कितें केलें चडशें ठरयलां आनी आमी भोंवले ते प्रमाणे लोकां कडेन आमी जाणून घेतलां की खंय तरी बाबा ह्या फावटी पूर्णविराम दिवचो आनी तेज्या खातीर लोकांनी ठरोवन दवरलेलें आसा. आनी हें आतां दिलें जाल्यार फुडल्या 2027 जे इलेक्शन जातलें खंय तरी चेंजीस घडोवन येतली हें लोकां मदीं आयकूंक येता. मॅडम आयज वोटींग चालू जाल्लें आसा सो तुमी आतां वोट करूं येयल्या सो तुमकां कशें दिसता लोकांक पळोवन? म्हाका लोकां पळोवन आमचे वयत थंय आमचे कार्यकर्ते जावं सगळे आमगे बुथा वयले सगळे आमचे थंय आसा. सगळ्यांनी लोकां घरोघरी वचून तेमी कोण येवं ना कोण येयल्ले तेमी सगळ्या वचून तेमी जो कोण वोटींग करूं ना तेमी वोटींग करून तेमकां हाडले. आनी हांव लोकां फुडें मागता एक म्हळ्यार वोट कोणी चुकोवची न्ही. सगळ्यांनी वोट एक मोलादीक शिकतो आपलो हेजेर मारचो. आनी मुखार तुमचो कितें मुद्दे आसतले मुद्दा जशें पळय आतां लोकां लागून आतां आमची हांव सराच्या आदारान आनी तशें आमचे ZP सुरेश केपेरान पळय जसो डेव्हलपमेंट केला तसोच हांव तेजी सहकार्यान आमी काम फुडें व्हरतलीं.